झाडा इमॅजिन सुद्धा करूंक शकना ते सिटीक तेकून ही प्लेस आसा आनी येतना सगळे फूल बारीक बारीक डोंगर झाडां पेडां सो तुमी गॅस करपाचें फ्रेंड्स आमी पावली लोकेशनार लोकेशन खंय तें तुमकां सांगपाना कित्याक वाट ती पळयात आनी पळोवया कोण गॅस करूंक शकतले कित्याक जाणा हांगा भितर सरली की न्हू बरी ग्रीनरी बारीक बारीक हिल्स आसा आनी अशे सिटीचे लागीं आसा जे सिटीन आमी बारीक बारीक हिल झाडां इमॅजिन सुद्दां करूंक शकना ते सिटीक तेकून ही प्लेस आसा आनी येतना सगळे फूल बारीक बारीक डोंगर झाडां पेडां सो तुमी गॅस करपाचें तेका लागून हांव लोकेशन सांगना आनी आयज आसा देवकार्याचो मेकओवर ही ब्रायड आसा आनी नेक्स्ट मागीर लग्नाचो ब्लॉग मेळटलो लग्नाचे तेजे ब्रायडली आसा आनी भितर म्युजीक चालू आसा मागीर आयकूंक येवचें तेका लागून हांगा जस्ट बारीक इंट्रो दिलो तो फुडें दाखयता पळय प्लेस कमेंट करून सांगा लास्ट टायम एकटेन बरें कमेंट केल्ले तो ब्रीज हॉल सगळें सांगलेले आतां ही कोण कमेंट करता जाल्यार पळोवया चला सो फ्रेंड्स ही ब्रायडाची मेहंदी पळयताले हांव एक्चुअली म्हाज्या टिमीन घातल्या सो बरी जाल्यार हांव येवनासले ते 2 आर्टिस्ट येवन घालून गेली आनी आयज तेजी हल्दी आनी ही ब्रायड आसा आयची हल्दी ब्रायड तन्वी सो फाल्यां तेजे ब्रायडल आसतले ते तुमकां नेक्स्ट ब्लॉगान पळोवपाक मेळटले आनी आमचे सबस्क्रायबर ते आमचे म्हळ्यार सरिताचे गोवन कपल आनी म्हाज्या चॅनलाचे आनी फूल सारके जॉली पर्सन पळयतनाच अशें खूब पयलींच्यान मेळ्या अशें फील येयलो तेका मेळून आनी बरें कम्फर्टेबली आमचें सगळें काम जालें सो पळयात तेजो हल्दीचो लूक कंप्लीट जातकच